The arts king of political songs, Francis de Thouars and Lorenzo's Goan and Chinese restaurant, SFX. Located in the hearts of every Goenkar. Hello, welcome to our show and compliments of the season to all the viewers who have missed our previous episode. So compliments of the season and Christmas season. Christmas season muto savin chitle kuncha ek restaurant and what's on ek visit kurpa. And guess what? Where am I standing now? I'm standing right in front of this SFX Goan and Chinese restaurant. And guess what? Amazing, another surprise for you all. Do you all know who's the owner of this restaurant? Oh my god, I guess all the Goans will drive crazy looking hearing his name out. So Jenna, tumka taka medo itele maga dista, every Goan would love to visit this place. So am I very eagerly waiting just to get in and taste their food and see how it is. So let's have a quick chat with our amazing owner and a Tiat lover who is the owner of this restaurant. So come on, let's take a from 27th of December 2020 from 12 noon to 11 pm every day, situated near Holy Cross Chapel, Ashwem Beach, Mandrem, Pernem, Goa. Alright, so it's time to eat the food now, taste the food. So now we are at SFX restaurant, as I have said earlier. And Joshapuri, tumi poita, the environment, everything is very, very, very comfortable. One can easily feel comfortable over here. So now let's not waste time. And I have some amazing mouth-watering starters with me. So let's see how does it taste. And automatically I can tell you all like how the food is over here and how is the ambience and all that. So let's start. Let's target the food. Alright, so here I have some, I think these are the beef cutlets, which are the favorite of every Goenkar, and every Goenkar is crazy for beef cutlets over here. So I have with me some beef cutlets. So let me just taste it. The meat is very juicy. Amazing taste over here. Like any outlet where beef cutlets are served, the exact taste I'm getting it over here. This is the first time and the first start of the restaurant, and the taste is really awesome. I'll taste some other thing and I'll just get back to you all. And here I have some I think these are better fried golden prawns over here, and some egg sandwiches. So let me taste. And better fried prawns are especially, I guess, the favorite of every children fall craze only for the better fried thing. So let me just taste it. I'm not wasting any time because those are my favorite ones. I'm not lying, but it's really awesome. I can just guarantee you all, and I don't want to taste any other thing, but this is really awesome. I can tell you all, I can rate entire thing. I can rate this beef cutlet, the sandwiches, the prawns. I can rate it 10 on 10. And this is the first start of the restaurant. Do you all want to know who is the owner of the restaurant? Maharista owner, I can now say, Zala Soglo Lok Mahisanga Lion Lakteli.
So it's none other than the famous, the king of political songs, Francis Lethwei, along with Lawrence I have over here. So let's take a quick chat with him, and don't waste your time. Hurry and get in the restaurant. It's starting from tomorrow, all right? I have with me over here Francis Lethwei. Hey, manager. Alright, this food is really awesome. And jaise pari hum insana, the owner is Francis Lethwei and Lawrence. I have both of them over here. Boli sadda kyoka tumka ek haryapuri and Francis. To tell you all, the food is really awesome. I've just had your starters. And starters ekdam borya sab. Thank you. Alright, so credits tumha 10 on 10 aur 8 korpa shakta. Alright, so let me start. Like, kitak lagon tuka yojile restaurant korpa o restaurant jamothi ne sapon koshen. कितें जालें आतां पेंडेमीक घेवन सगळे लोक चडशे लोक बेकार पडले आमी बेकार पडले म्हणजे तियात्री बंद पडले सो देवान म्हाका रोजता आसतना तियात्रीस म्हणून वचूंक ना हांव देवानूच म्हाका तियात्रीस केला पूण हांव तियात्र बंद पडलें म्हणजे आतां कोण उगीत बसपाचो न्हू हें म्हाका दिसलें हांवूय कितें तरी करतलो आतां जायते जाण आमचे भाव आमचे बोटीर आसता कोण आनी कितें गोंया येवन बाबडे कोण निस्तें आयकूंक लागले कोण भाजी आयकूंक लागले कोण फ्रुटां आयकूंक लागले कोण आनी कितें फूड म्हणजे जेवण करून ऑनलायन शेअर करूंक लागले सेल करूंक लागले सो हांव म्हणलें कितें तरी करतलो कित्याक बेकार रावंक जाय आतां कोणूच नको हें केन्ना आमचें क्लियर जातलें आनी परत ती स्टार्ट जातलें सो इतलो तें बेकार रावंक जायना सो म्हाज्या फ्रेंडाचें हें आसलें लॉरेन्स त्याचे हाले आम्ही दोघांनी मिळून हे स्टार्ट केला ओके ओके लॉरेन्स तुझो रोल किती येतं जाव तुझे एक ड्रीम आले रेस्टॉरंट असतेले म्हणून चितलेलं हाये पण बरोबर सपोर्टक हो इतलो म्हाका हे मेळोंक ना केन्ना आणि इतली उर्बाय दिवपी कोण मेळोंक ना सो बाबा फ्रान्सीस जे तुवें म्हाका इतलो उमेदीन बोललो हे रेस्टॉरंट चालू करपाक म्हणू लागलो आपलो फूल सपोर्ट तुका म्हणू लागलो कितें करता ते बरोबर करया म्हणू लागलो सारखो उमेदीन बोललो म्हाका आणि हे रेस्टॉरंट उभे करपाक म्हाका जायतोच सपोर्ट केलो त्या ओके सो जशे पुरी हे रेस्टॉरंट एका दर्या देगेर हा मांद्रे तू जाणा इट्स लायक मोस्ट ऑफ द ट्युरिस्ट येता हिंगासोर आणि म्हाका दिसता एक रेस्टॉरंट घातला म्हणटच जो ट्युरिस्ट येता पण ते पहिले एक पाव रेस्टॉरंटान असता जेन्ना पहिले एक सिटी थंय कितें जालें रेस्टॉरंटान वचपाक सोदता सो दीस इज व्हेरी क्लोज बाय आणि बीच एरिया जाल्यार कित्याक चितलें तुवें मांद्रे हे करतलो म्हणटू सो ही एरिया लोकेशन सारखी बरी आणि हांगा भायर बसल्यार बरं शितळ वारें जाता नॅचरल फील जाता म्हाजें पयलेंच इंटेन्शन कितें आसलें गोंयचें जेवण चड हें करपाक सर्व करपाक गोंयचें म्हणजे आमची ऑथेंटिक हांवें आतां गोंय सांबाळून म्हणून कांतारां म्हणून आतां सो आतां ह्या वर्धान कितें तरी आमचें गोंयचेंच ट्रॅडिशनल कितें सांबाळपाचें म्हणून सान्नां जावं सरपोतेल जातलें ट्रॅडिशनल कितें पळय आसा तें सांबाळपाचें म्हणून चड आनी आतां सपोज गोंयचेंच समज केल्लें आनी बिचाचे एरियेक पडटा आनी सपोज गोंयचेंच जेवण सर्व केल्लें आनी समज बाय चान्स कस्टमर बी उणें जाल्यार म्हाका कोणें कितें जावपाचें म्हणून हांवें एक ऑप्शन दवरलां चायनीजूय सो चायनीज आनी गोवन पूण गोंयच्या जेवणाचेर चड फोकस दवरलो खरेंच एकदम बरी शाबासकी हांव दिता तुका कारण एक तियात्रेस असलें योजिता जाल्यार म्हाका दिसता डॅफिनेटली एक लोकांची लायन तुका लागतली लागपाची आसा बिकॉज इट्स नॉट येट अनावन्स ऑफिशियली बी अनावन्सींग ना एन्ड वेर इज द ओपनींग डेट केन्ना ओपन तुमचें फाल्यां म्हणजे 27 ऑलरायट ओके ओके म्हाका आनी एक कितें हाडला डिश तुवें दिसता रायट ओके सो आय एम रियली टॅम्पटींग नाव टू हॅव लेट्स सी वॉट इज सर्विंग मी नाव ओके ऑलरायट फुडें तुका विचारूंक सोदता जावं कितें खाशेलें पण ह्या रेस्टॉरंटाचें जावं वॉट इज द दीस लायक कितें आहा लायक इज डू यॉल हॅव एनी वायफाय कनेक्शन वॉट वायफाय कनेक्शन आसा हिंगा आणि वायफाय लोकांक म्हणजे हांगा आमच्या कस्टमरांक फ्री मेळतो उजार करून मेळतो वॉट अबाउट म्युझिक तुम्ही कितें लायव्ह म्युझिक असतले ओ डी जे हाऊ विल इट बी ॲक्च्युली आता सध्या माझे कडे इक्विपमेंट बी सगळे आहा इक्विपमेंट बी सगळे आहा सो आता लोक हो पळय डिमांड करता त्या प्रमाणे हे करतलो इक्विपमेंट बी सगळे आहा म्हाजे कडेन हे आहा म्हाजे मिस्त्री आणि म्युनिस फ्रेंडूय आहा सो म्हाजो प्लॅन आहा म्युझिक हे करपाकूच सो आयज फर्स्ट डे हांवें ताका लागून ते हे केला सो हांव फुडें हे करतलो हांव ते ओके म्हाका अशें दिसता की जशें पयली हांवें नॉर्दन मारल्या तुमी शॉर्मा आउटलेट पासून तुमी थंय हे केल्या जाल्यार इज इट इन प्रोसेस ओ डेफिनेटली फाल्यां म्हणजे 27th सन म्हणजे फाल्यां सन शॉर्माय काउंटरूय ओपन जातो वॉट अबाउट द रेट्स रेट्स कितें कशे भाशेन रेट कितें केल्या न्हू आतां हांवें गोंयचें जेवण चडशें सो म्हाका व्हडलो प्रोफीट दवरपाक हें करूंक ना धाकटीशी मार्जीन दवरून मातशें रेट उणी दवरल्या कित्याक म्हाका लोक येयल्लो जाय सो आमचो मोग लोकांनी म्हाका सदांच तियात्रांनी तियात्र फुडल्यांनी मोग दिला सो हिंगाय आमचो इंटरनॅशनली दितलो आनी तूं फ्रान्सीस दे म्हणटच नांव आयकूनच लोक येतलो तुका कितें दिसता
ओके सो फ्रेंसिस जशे परी एक रेस्टॉरंट चालू जाते म्हणतकच तियात्राचे विसर पडटलो ना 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 तेन्ना जावचे ना ओके आता तियात्र सध्या म्हणजे फूड स्टॉपाचेर गेल्ले हा म्हणून हांवें हें केलां हें बिजनेस स्टार्ट बट दिस विल बी फॉर एवर 100% हेंय फॉर एवर आनी तियात्रूय फॉर एवर जे मेरेन हांव लोकांक जाय ते मेरेन हांव तियात्र स्टेजीर फॉर एवर कित्याक त्या तियात्र फिल्डानूच म्हाका वयर काडला आनी आयज हांव कोण जालो तो तियात्रांक लागून जालो तियात्र हांव विसरूंक शकना ओके आतां हें हांव हेंवूय बंद करचें दॅट इज युअर फर्स्ट एंड दीस इज युअर सेकेंडरी म्हजें म्हणपाक जाता हय ऑलरायट ओके सो आयज तुमचें इनॉग्रेशन जालां सो लोक तुका लोकांनी भरपूर सोयेक दिला आसतलो आदार दिला सो तुका दिसता आतां फ्युचर एक ब्रायट जातलो तुज्या रेस्टॉरंटाचे कित्याक इनॉग्रेशनूच तुवें इतलें बरें केलां सो वॉट इज द दीस हय म्हाका होप आहा देवाचेर विश्वास आहा आनी लोकांचोय म्हाका सपोर्ट आहा म्हणटकूच डेफिनेटली हें जातलें ओके हांव एकूच मागतां की हांवें आतां उमेदीन हें स्टार्ट केलां रेस्टॉरंट सो म्हाका हें रेस्टॉरंट चलतलो जाल्यार कस्टमरूय जाय आनी जे कोण कस्टमर येता तांकां खरेंच तर ह्या रेस्टॉरंटाचें जेवण बरें लागलां जाल्यार तें तेंच्यांनी आपल्या फ्रेंडांक इश्टांक सोयऱ्यांक सांगूंक जाय नाजाल्यार तेजी पब्लिसिटी जावंक शकना सद्दां पेपराचेर काय घालूंक शकना सो जेन्ना तुका टेस्ट बरो लागता सो तुवें वचून तुज्या फ्रेंडांक सांगपाचें अमके कडेन एक रेस्टॉरंट जालां आनी तेतून जेवण बरें मेळटा म्हणून सो ती म्हाका एक माउथ पब्लिसिटी मोर इम्पॉर्टंट ऑलरायट सो इश्टानो म्हज्यान एक म्हणून येता फ्रेंसीस तुवें एक शाबासकी हांव ताका दिता कारण तेणें इतलें बरें एक योजिला आनी रेस्टॉरंट तुमच्यान उदय दवरलो तुमी ताका जायतो सपोर्ट केला जावं स्टेजीर जावं सीडी ओ यूट्यूबाचेर बट नाव इट्स टायम टू सपोर्ट इन रियल लायफ सो हें रेस्टॉरंट जर तर चलतलें जाल्यार लोकांक लागून सो वी नीड पीपल एन्ड वी नीड पीपल लायक यू हू कॅन शेअर लायक एक रेस्टॉरंट आहा बाबा गोंयचें एन्ड गोवन्स ऑलवेज फॉर फ्रेंसीस दॅथवे ऑलरायट सो प्लीज योआत हांगासर बसात आनंद घेयात टेस्ट करात आनी वचात आनी लोकांकूय सांगात सो हॅप्पी इटींग एन्ड आय एम गोना टेस्ट दीस सान्नाज एन्ड शाकोती नाव सो वॉच मी इटींग आय नो तुमकांय रूच आयल्या आसतली बट एक रूच आयल्या जाल्यार फाल्यां सावनूच सांगात हें ओपन जाता सो डोंट वेस्ट टायम कम ऑन हरी ओनली इन SFX. They do provide home delivery services only for the close by areas. Ruchik and Swadisht. SFX restaurant. Visit now. Music vibrant side. Go on.